Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आनी आज क्रिश्चन कम्युनिटीचे लेडीज विंग फॉर्म जाला अशें आमी जाहीर करतात. आज परत एक मांद्र्याच्या इतिहासात बरो दीस, फर्स्ट टायम एक क्रिश्चन लेडिजांचे एमजीबीचे लेडीज विंग फॉर्म जाता हें पयलीं केन्ना जावंक नासलें आनी हेच्यान आमकां कळटा की दिल्ली अभी बहुत दूर नहीं है. 130 डिफरंट डिफरंट विलेजींतल्यान कॅथलीक कम्युनिटीची महिला आहात ही भायर सरलेली आहात आयज आनी तेंचो सपोर्ट तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दाखयलो एमजी पक्षाक. आनी खरें बरें दिसता आयज राघोबा गावडेनूय 30 वर्सां काम केलां एमजी पक्षाक आनी तेणी एनावन्स केलें की तेणी सांगलां की फर्स्ट टायम हिस्ट्री ह्या कॅथलीक कम्युनिटीची महिला, जेंट्स आसले पूण आतां कॅथलीक कम्युनिटी महिला फर्स्ट टायम भायर सरल्यात आनी इतल्या व्हडल्या संख्येन भायर सरल्यात. खरेंच धन्यवाद म्हणटा तांकां, तेंच्यांनी आयज म्हाज्या बद्दल तेंच्यांनी तांकां कॉन्फिडन्स दिसला की हांव कितें तरी तेंच्या खातीर करतलो म्हणून आयज ती आमकां जॉयन जाला. जें कार्य आहा तें आमचें पार्टीचें कार्य आहा तें आमचे कार्यकर्ते सगळे आमी वांगडा एक टीम म्हणून काम करप चालू आहा आनी आमचें कार्य आहा तें काम इलेक्शन ये मेरेन चालूच उरतलें. जे कॅम्पेनींग आहा तें चालू उरतलें. हांवें खबर आहा ह्या सरकाराक सद्या लोक वाजाल्ले आहा कित्याक खुबशे प्रॉब्लम्स आहात ते सोल्व जावंक ना आनी सारके कंप्लिटली ब्लँक. आतां चवथ जाल्या उपरांत आमी आनी तेन्नाय सांगलां दिवाळे कडेन पळया कितें जाता तें. चवथ जाल्या उपरांत आमचें कार्य आमी चालू करा. खुबशे लोक रावले आमकां जॉयन जावपाक जे खरेंच वाजेल्यात. आयचो हो प्रवेश दाखयता की there is a clear cut message from constituency. सांगता की बाबा आमकां बदल जावो, कारण आमदाराच्या विरुद्ध हें वारें गेलां हें तांकां कळून चुकलां. आज फर्स्ट टायम हांवें तुमकां वचून म्हाज्या भाशणांत सांगलां की 20 वर्सां जाल्यार हांव सक्रीय काम करता. ह्या म्हाज्या 20 वर्सां सक्रीय कारकिर्दीत फर्स्ट टायम क्रिश्चन कम्युनिटीची लेडीज इतल्या संख्येन फुडें येतात आनी आज नियरली 130 130 बायलांचो प्रवेश जाला आनी 8 दिसांनी यूथ विंग आहात ते क्रिश्चन कम्युनिटीचे यूथ विंग सक्रीय जातले आनी तेंची कमिटी आमी जाहीर करतले. गरगरीचो वार एकदम बरो नेटान चलता. हो आमचो जीत भाव आसा एकदम बरो आनी आयज हे रक्षाबंधना दिसा हांव प्रॉमीस करता आनी सगळ्यो बायलो क्रिस्तांव एकठांय जाल्या तर ताच्या फाटल्यान आसतल्यो आनी ताका निवडून हाडटल्यो. आनी आमच्या क्रिस्तन कम्युनिटी पासून तेणें बहुत खुबसो वावर केला, आदारय दिला तेणें आनी ह्या फुडें तो आदार दितलो म्हणून कांयच हितून येना. आयज आमकां हेजो पावस ना की तो करचो ना, पूण तो करीत येयला, येयनासतना पसून तेणें केलां. प्रॉब्लम आहले कॉपेलाचे, हे पावसाच्या दिसान आमच्या ह्या वर्सा कॉपेल सारकेंच कवर जावपाचें, पूण जीत आमकां येवन आमकां कितल्या 2-4 टायम मिटींग घेवन तांकां पयलीं आमच्या कॉपेलाचें सिच्युएशन सारकें पिड्यार आहा, पूण कोणूच आदार दिवंक आमकां फुडें ना आहलो.